सीएमाने आज आमकां फुल्ली उतर दिल्या हेजेर आपूण ताबडतोब दिल्ली वयतलो आनी हेजेर विचार करतलो आनी आमचो प्रश्न सुटावो करतलो म्हणून अशें सीएमान आज आमकां उतर दिल्लें आसा. उताराचेर तुमी आतां इतके वर्स तुमकां उतारच मेळटा आमी पळयता सो हेजेर तुमकां विश्वास आसा? जर जायना जाल्यार फुडलो विचार करतले न्हू. कितले पर्यंत डेडलायन दितात तुमी? 15 तारीख पर्यंत आमी दितले, तेच्या फुडें आमी कितें करपाचें तें करतले. कित्याक आयज आमकां सीएमान आमच्या सगळ्या संघटनेक आमच्या कमिटीक आमच्या अध्यक्षाक तेणी बरें उतर दिल्या आनी कशा पद्दतीन व्हरतलो 7-8 दिसां भितर दिल्लीचो तो दौरो करतलो आनी हें कितें तें आमची फायल ओपन करतलो आनी अमित शाह कडेन होम मिनिस्टर आमची बैठक जातली. तुमकां सीएम हेल्प करूंक सोदता सो हाडायता कोण हे मागीर सीएम हाडयना आमकां कोण हाडयना कोण आमकां खंयचीच पार्टी हाडयना. सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन हातीत आसा आनी हें आमकां जावपा जाय आमकां दिसता कित्याक डबल इंजीन सरकार हे आनी म्हाका दिसता हें जातलें म्हणून आमच्या भुरग्या बळाचेर अन्याय जावचो ना. हे आमकां आयज थंब सीएमानूय उतर दिल्या पळयता आमी आमकां आमचो सरकार आमकां करतलो म्हणून आयज उतर दिल्या आनी आमच्या सगळ्या कमिटीन मान्य करून घेतला. अजून तुमकां पेशन्स आसा उरल्या ते? आसा, धनगराक खूब आसा. जसं महात्मा गांधी पेशंट आशिल्ले तसे धनगर समाजाक आसा. आमी आज रस्त्यार येवना, आमी आंदोलन करिना, आमी प्रामाणीकपणे मागता आनी प्रामाणीकपणा ह्या आमकां धनगर हो रानाचो राजा, गाई म्हशीचो दूध विकणारो, शेळ्या राखणारो आनी राखणदार धनगर आनी ह्या धनगराचे आज रान दोंगर राखून दवरल्या हे धनगर समाजांनी. ह्या धनगर समाजाक तुमी पत्रकार भावांनी आमकां मदत करूं जाय आनी म्हाका दिसता तुमच्या पत्रकार भावाक आमचे बद्दल प्रेम आसा. आमी एकाच घरात रावताले, बोकडा एक वाटेन, रांदताले एक वाटेन, भुरगीं थंय, सगळे थंय. मी सुद्दां लगीन जालो तेन्ना 3 वर्साचो आसतना चायल्ड मॅरेज अशे तरेचे आमी चायल्ड मॅरेज. मी 3 वर्सां आसतना लगीन जालो तो बायको तिथे आईचं दूध पिता. अशा प्रकारे धनगर आमी ह्या सरकारा बरोबर आहा आनी आम जनते बरोबर आहा आनी हे गोंय राखपाक धनगराचो मेन. आज दूधसागराचो जो रेल्वेचो रस्तो दाखयलो हे धनगरान दाखयलो. असे प्रमाणे आमी काम करीत 15 तारखेपर्यंत तुम्ही डेडलाईन दिली, सगळीकडे व्हायरल झाली. सो आता नरम कसे झाले तुम्ही? नरम जावना. धनगर नरम कधीच होत नाही. धनगर चालत राहील मर. हो, धनगर नरम होणार ना. धनगराला तुम्ही तितकं सोपं घेऊ नकोसा. धनगर नाही आणि ना पण आयज आमकां उतर दिल्या न्हू. उतर दिल्या बरें उतर दिल्या. आज किती स्पेशल दिलं उतर दिल्या बेगीन ताबडतोब. आताच आमच्या अध्यक्षान तुमकां सगळे किती माहिती दिल्ली आसा. फाटी दिले तुम्ही गेले फावटी दिले. आयज आनी कितें तरी आमी तितलो विचार केला सीएमान आनी मार्ग काडला आनी आमकां फास्ट ट्रॅकान फुडें व्हरतलो अशेंच आमकां उतर दिल्लें आसा. आणि काल तुम्ही आणि एक जेनजीचेर उलयले कॉक्रोच पार्टीचे. कशें पळयता युथ भुरगे भायर सरता ते? भायर हय, ते कशें पळयता तुम्ही? काल राती तुम्ही भाशण केल्लें. हय, युथ कशें पळयता? युथ कशें पळयता तुम्ही? हय, दिल्ली जंतर मंतर तुम्ही राती उल्लेख केला. भुरग्यांच्या हिता लागून जाल्ले. तुमच्या भुरगेपणां तशें आमच्या भुरग्यांक न्याय दिवंकूच जाय. आजकालचे भुरगे बरे हुशार जाल्या. आता पयलींचे ते गेले भुरगे आयज तरणाटे जेंचे कितें म्हणटात ते कोकरो हे बरे हुशार जाले. बरे आमचेय भुरगे हुशार जाल्या. सो न्याय दिना जाल्यार मागीर तेचो कितें तरी आमी विचार करतले. थँक्यू. हर हर मावच्या पांढरीच्या नावो सोंग मला, धनगर जातीच्या नावो सोंग मला. तुमकां उलोवपाक दिना कित्याक? तुम्ही ताडफाड तुमच्या समाजा खातीर उलयता. तुमकां कित्याक आडायता येईल तुमचे कोण लिडर? आडेना, कोण आडेना. फाटी फाटी ओडटा तुमकां. तुम्ही समाजा खातीर तुम्ही समाजा खातीर वाचा फोडटा. तुमकां उलोवपाक दिना. नाही नाही, मी तुमच्या बरोबर आहा आणि तुम्ही आमकां पत्रकार भाव मदत करतले अशें म्हणून हांव समजता. आणि हांव मागीर धनगराक जाय जाल्यार तुमकां सो 15 तारखेपर्यंत वाट पळयतले तुम्ही न्हू? नाव लक्ष्मण कवळेकर, एक सरपंच बोकमालो पंचायत आणि आदलो उपाध्यक्ष धनगर समाजाचो. लास्ट पळय जाता जावना सरकाराक कितें शिटकावणी दिता तुम्ही इतक्यो? सरकार सध्या आमचे बरोबर आसा अशें सरकार आयज सीएमान दाखयल्या. फाल्यां ते कोणी सांगू शकता? उद्याच्या उद्या बघूया. धन्यवाद. नमस्कार. आज मिटींग म्हळ्यार अशी की आज आमी
परत एक फावटी सीएमाक पयलीं आमी विनंती केल्लीच पूण आतां एक वर्सा उपरांत एक म्हयन्या उपरांत आमी आज परत एक फावटी तांकां रिमायंड करपाक येयल्ले आनी जे आमचो चुकीन म्हणटा सो जो रिजेक्ट म्हूण दाखयल्ले आसा प्रपोजल तेजे खातीर परत ताका रिकन्सिडर करपाचें सीएमाक ऑलरेडी लेटर पयलीं धाडलें आनी तेजे उपरांत तें आजून खंय पावलां कितें जालां हें आमी जाणून घेवपा खातीर सीएमा कडेन येयल्ले आनी आयज आमी तेणी सीएमान सांगलें आसा की आपूण परत मदीं पर्सनली परत सुद्दां वचून ट्रायबल मिनिस्टराक मेळ्ळा पयलीं एक फावटी आमचे बरोबर आमी मेळप जाल्लें परत आपूण पर्सनली वचून मेळिल्लो आसा आनी ते रिकन्सिडर करपा खातीर ऑलरेडी ट्रायबल मिनिस्टर एग्री जाल्ले आसा आनी ते रिकन्सिडर जातले आनी दुसरें आमी आग्रह केल्लो आसा हे रिकन्सिडर जालें गेली 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात सगळे सोपस्कार आमी पूर्ण जाल्ले आसात कांयच आमचे आनी क्वेरीज उरलेली ना तेन्ना तुमी आतां आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री हांचे कडेन जाता तितले बेगीन अपॉयंटमेंट घेवन आमचें डेलिगेशन घेवन वचून जे आमी गेली 23 वर्सां आमचेर अन्याय जाल्लो आसा ते आमचो दूर करपा खातीर तुमी जाता तितले बेगीन आमच्या गृहमंत्र्या कडेन तुमचो अपॉयंटमेंट घेवचो आनी आमचें डेलिगेशन घेवन व्हरचें ही एक विनंती केल्ली आसा ती तेमी मान्य केल्ली आसा जाता तितले बेगीन आपूण ते डेलिगेशन घेवन वयतलो केन्ना कितें सांगलां केन्ना कितें तें सांगलां न्ही रिकन्सिडर करपाचें अशें ते 15 तारखे पयलीं आमी हें केलें आसा आपूण करता अशें म्हणून तेमी सांगलें आसा लेटर केल्लें आसा लेटर पयली सुरवातीक 5 जुनाक ते रोखडेंच केल्लें ताजे उपरांत 30 जुनाक जे नॅशनल ओबीसी कमिशनाक लेटर केलें तेजे उपरांत 21 जुलयाक आनी 2 लेटर केल्ले आसात जेन्ना ओबीसी आनी एसटी कमिशनाक म्हळ्यार पेपर वर्क कितें आसा तें आमच्या मुख्यमंत्र्या मार्फत सगळें जाल्लो आसा फक्त आतां आरजीआयचे क्वेरीज गेली 23 वर्सां लागून आज आमी सगळें क्लियर केल्ली आसा ती खंय तरी आयज आमकां लास्ट म्हणटा की अनुसूचित जमात म्हळ्यार एससी स्टेटस मेळोवपा खातीर जेन्ना होम मिनिस्टरा कडेन वचून ते करून घेवचें ही लास्ट विनंती आमी तेंच्यांनी केल्ली आसा बाबू एका सायडीच्यान आतां जो मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा की 15 दिसांनी एसटी रिजर्वेशनाचो हेजेर कितें सोल्युशन येतलें तुमी आतां ते विसरता म्हणटा सो हेजेर तुमकां एसटी रिजर्वेशन कितें एसटी रिजर्वेशनाची जे आतां चर्चा नाही पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे वेगळो आमी जस्ट कनेक्ट करून 3 वर्सां ते आतां झगडटा तशेंच तुमी पळय आयकय केंचेर पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे 3 समाज जे 2003 इन्क्लूड जाल्ले ते मागतात आमी मागतात तो दर्जो स्टेटस आमी आजून इन्क्लूडच जाल्ला ते म्हणटा तो कितें म्हणटा की ते 23 कितें सांग कितें आनी कितें जालें वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज दॅट ते आतां इतला ते तुमच्याच भाशेन ते रिजर्वेशन मागतात 23 वर्सां झगडटा 23 वर्सां ते झगडटा सो ते पळय तेंचे हांव आजुनूय म्हणटा म्हणजे पयलीं साकून ठाम मत आसा की तेंचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो तेंचो हक्क आनी तांकां मेळपाक जाय तेजे मध्ये आमचे दुबंद आमकां मेळ्ळी ना गांवको विधांतले धनगर उरले आनी ते 3 जाण जाले म्हणून आमी केन्नाच वायट म्हणला की आमी सगळीं म्हणला की 4 भावांतले 3 भाव इन्क्लूड जाले एक भाव आज नो फाल्यां जातलो आतां ते इन्क्लूड जाले तांकां 23 वर्सां जाल्या तेंचो अधिकार आसा जो आरक्षण म्हळ्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपाचो तांकां मेळपाकच जाय आमकां जालना हेजो अर्थ असो न्ही की तांकां मेळचो ना अशें न्ही तांचो तुमी आतां सांगलेलें न्हू 15 तारखेक कितें आंदोलन करता म्हणून तें कशें कितें ना पळय 15 तारखेक मिटींग घेत आसा त्या प्रमाणे आमच्यो ज्यो आयज पर्यंत 52 मिटींग जाल्ल्यो आसात आमचे कोपरा बैठका तेजे उपरांत आमच्या तालुका सभा स्टार्ट जाल्ल्यो आसात काल बिचोली जाली केपी जाली फाल्यां धारबांदोड जावपाचे आसात तशेंच सांग्यार जावपाचे आसात बिचोली आनी फोंड्या बिचोली जाली फोंड्यान बार्देस हे फर्स्ट टप्प्यार जातले तेजे उपरांत बाकीच्या तालुक्यान जातली त्यो मिटींग एक भाग जालो पूण मेन टायम जे आमकां 15 तारखेच्या पयलीं आमी हेंच म्हणलें आसा की 15 तारखेच्या पयलीं आमकां रिकन्सिडर केला हें आमकां हें करचें अशें विनंती आमी केल्या आनी ते मेन टायम वचून सीएम पर्सनली वचून मेळ्ळो बी मेळपूय जाल्लें आसा म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हणजे ते ओगी रावलें ना आपले पर्यंत काम सीएमान चालू 15 तारखेक डेडलायन कसली तर डेडलायन कितें आमकां फूल हें आसा अजुनूय की आमी आमची व्यथा म्हणटाची आयजूय सांगलें आज सांगत आसा आनी आमी हें सांगलें आसा की आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा आयज आमची भुरगीं बाळां जी आसा तांकां फेस करपाक आमकां त्रास जाता आनी गोंयचो अध्यक्ष नात्यान म्हाका तर सामकोच रिप्लाय दिवपाक हें जाता की तेंचे आमी सगळे नदरे हाडले आसा आनी तांकां सगळी खबर आसा की खरें अन्याय जाला हो मान्य करतात ताका लागून 15 तारखेच्या पयलीं हें आमकां खंयच्याय भाशेंतले आमचो परत एक पळय रिजेक्ट म्हणून चुकून येयल्ले आसा ते खंय तरी परत हें जावपाचें तेमी आमकां फूल प्रॉमीस केल्लें आसा आनी तेजे उपरांत आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन मेळपाचें जायना जाल्यार कितें करतले
हय जायना जाल्यार 15 किंवा जायना जाल्यार कित्याक तुमी ऑलरेडी ते सांगलेले फाटीना की पळय आमी आमचे तुमी कितें करतले कशें करतले तेजेर हें नाही आमी पयलींच नेगेटिव्ह कित्याक चिंतया जावची ना म्हणून तुम्ही सांगले आमी म्हणून म्हणटा तेच ते. आमी तेजे उपरांत कितें करतले म्हण केन्ना सांगलें ना. आमी 15 तारीख म्हणले त्या प्रमाणे 15 तारखेचे आमकां अजूनही हे आसा 15 तारीख जायना म्हणटा ते फुडें ना, पण थरयतले negative म्हणा, reject केला न्हू तुमचे negative CM म्हणटा पळय तो. नेगेटिव्ह आहा तेजे खातीर तेमी रिप्लाय दिल्या न्ही अशें रोखडेंच positive जातलें. नेगेटिव्ह आसा म्हणजे आमच्या समक्ष सुद्धा व्हरून सीएम पर्सनली गेल्लो आसा आमकां घेवन गेल्लो आसा हांवूय गेल्लो पर्सनली सीएम आमी वचून मेळ्ळेली बी आसा आनी तेमी म्हणला ह्या चुकीन तुमी धाडला म्हणून हे नदरी हाडलेले आसा ऑलरेडी आनी तेजे उपरांत आतां परत सीएम वचून तांकां मेळ्ळा बट तुमची मिटिंग ज्यो घडटा न्हू थंय एग्रेसिव्ह लोक दिश्टी पडटा सो लोकांचे म्हणणें कितें इतल्यो मिटिंग जाल्यो त्यो पळय लोकां एग्रेसीव जाला म्हणून कांय ना तांकां जे भुरग्यांक ते जाताच जाता कित्याक अन्याय जाला म्हणटकीर ते भुरग्यांक दिसता की जावपा जाय म्हणून पूण तरी देखून आमचे परीन आमी कितें करपा तें करता न्ही चूक जाली म्हणटा तूं, चूक जाली. Protest will be there. Datolo protest हा या इतलेच सांगली. Protest will be there on 15 दातलो की ना. इतलेच सांगली. हे पण जर कितें आनी कितें आसा जाल्यार सांगता मागीर